नमस्कार सगळ्यांक येवकार स्वयंपूर्ण गोय एक नवो हावेस एक नवी उमेद एक नवी उर्बा हय गोय राज्याचे माननीय मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या विचारांतल्यान जल्माक आयिल्ली ही संकल्पना आनी हे विचार आनी हे संकल्पना मुखार व्हरपी स्वयंपूर्ण मित्र गोंयांतल्यो 191 पंचायती 14 नगरपालिका ह्या सगळ्या वाठारांत स्वयंपूर्ण गोंय अंतर्गत स्वयंपूर्ण मित्राचें काम नेटान सध्या सुरू आसा आनी प्रत्येकाक एक आशा निर्माण जाल्ली आसा। प्रत्येक गांवांत ताका उत्स्फूर्त असो प्रतिसाद मेळत आसा आनी आमच्या गोंय राज्याचे माननीय मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या कार्याची तोखणाय जाता। आयज ह्या खिणाक आमी आसा धारबांदोरा तालुक्यांतल्या किल्लपाल दाभाळ ह्या पंचायत क्षेत्रांत आनी ह्या पंचायत क्षेत्रांत येवपाचें कारण इतलेंच की ह्या क्षेत्रांत जायते बरें काम जाल्लें आसा। हांगासले जे स्वयंपूर्ण मित्र आसा शंकर गांवकर तांच्यांनी उत्कृश्ट तरेन ही मांडणी करून स्वयंपूर्ण मित्राच्या अंतर्गत स्वयंपूर्ण गोंयचें कार्य नेटान चालीक लायिल्लें आसा आनी त्याच फाटभुंयेचेर आमी ह्या खिणाक व्हडली बांदोळी हांगासर आसा। चर्चा करुया तांचे सांगातान तांची मतां तांचे अनुभव आमी जाणा जाणुया। शंकर बाब आयचे कार्यावळीत तुमकां मना काळजासावन येवकार। नमस्कार। सगळ्यात पयलीं एक प्रश्न, स्वयंपूर्ण मित्र हाची घोशणा जेन्ना जाली तेन्ना सगळ्यात पयलीं तुमकां केन्ना कळ्ळें? पयलीं म्हणल्यार आमकां 23 ऑक्टोबर 2020 ह्या दिसा आमकां एक ऑर्डर काडली गेली। सो तुमकां खबर आसतलें गोंयांत 191 पंचायती आसा आनी 191 पंचायतां एक प्रत्येक पंचायती एक ऑफिसर अपॉयंट केलो गेलो ह्या आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोवा ह्या प्रोग्रामा अंडर। आनी जेन्ना म्हाका ती ऑर्डर मेळ्ळी इन द मंथ ऑफ ऑक्टोबर हांवें इमिडिएटली पंचायती अप्रोच केलो बिकॉज एक बरी गोष्ट आमची मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान केली की ते स्वता तेणी पयलीं ब्रिफींग दिलें जेन्ना त्यांनी 1 ऑक्टोबर 2020 हो जो प्रोग्राम लॉन्च केलो तेणी स्वता पयलीं मिटींग घेतली आमचे बरोबर सगळे 191 ऑफिसरां भितर मिटींग घेतली। तशेंच नोडल ऑफिसर अपॉयंट केले तेंचे बरोबर मिटींग घेतली। तशेंच स्वयंपूर्ण सर्वेक्षक अशें म्हणून अपॉयंट केल्ले कडेन आसा IAS ऑफिसर लेवलाचे तेंचे बरोबर मिटींग घेतली आनी आमकां एक्सप्लेन केलें। एक हॉलांत तेणी मिटींग घेतली मॅनेजीस ब्रागांचा पणजी हॉलांत मिटींग घेतली आनी तेणी स्वता प्रेजेंटेशन केलें स्वता थंयसर रावलो बाबा हे प्रोग्रामा अंडर तुमी कितें करपाचें पंचायती कशें वचपाचें कशी प्रोग्राम हे इम्प्लिमेंट करपाचें हेजी सविस्तर तेणी आमकां डिटेल म्हायती दिली स्वता आनी तेगेलें विजन कितें आसा कितें इंटेंशन आसा ह्या प्रोग्राम ऑर्गनायज करपाचो इम्प्लिमेंट करपाचो। सो तेजी तेणी सांगतरी आमकां सगळें आयडिया मेळ्ळी आनी फ्रॉम द मंथ ऑफ ऑक्टोबर इटसेल्फ आमकां काम चालू केलें। पयली गोश्ट आमी केली म्हणटा ती हांव पयलीं पंचायतीक गेलो ती ऑर्डर घेतली आनी पंचायतीक गेलो आनी सगळे पंच आनी सरपंचा कडेन एक मिटींग घेवन तेंका ब्रीफ केलें की आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोवा अंडर आमची मुख्यमंत्री हेजो उद्देश कितें आसा आनी तेजें विजन कितें आसा हें एक्सप्लेन केलें। तुमकां खबर आसतलें की आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोवा म्हळ्यार कितें तेजो सिंपल मिनींग असो आसा की ज्यो गव्हर्मेंटाच्यो वेगळ्यो वेगळ्यो स्किमी आसा त्यो लोकां मदीं चड करून गांवां पावोवपाच्यो। आनी दुसरी गोश्ट म्हणल्यार कितें आसता गांवां स्किमी येयल्यो म्हणून जायना ते लोकांची पोटेंशियल कितें आसा तेंचे रिसोर्सीस कितें आसा प्रत्येक एक आसतलो एक मनीस आसा तेगे एक कला आसतली ती कला कसो वाव दिवपाचो तेका एनकरेज कशें करून ती स्कीम तेजे फुड्यान कशी पावतली तेका पॉजिटीव कितें आसा गांवां अशें आसता की तेजे कडेन स्कील आसता तेका पोटेंशियल आसता रिसोर्सीस आसता पूण तेका ते एक हें नासता कितें आसता करेज आसना तेका कितें सपोज कितें पयशे घालपाक तेका एक भंय दिसता कित्याक तेका कश्टाचे पयशे आसता। सो तेका एक एश्युरन्स जाय पडटा तेका एक गायडन्स जाय पडटा। जेन्ना आमी गांवां गेले तेन्ना लोकांक हें पटपाक लागलें की आमचो आनी कितें आसा आनीक डॉक्टर प्रमोद सावंतांचे आमचे CMचे हांव कौतूक करता की तेणी कितें केलें हे जे ऑफिसर 190 केले पंचायती अपॉयंट केले तेणी ते गांवचेच केले। आतां हांव हेच पंचायतीचो नेटीव म्हणून म्हाका तेणी हांगा गेलो अदरवायज म्हागे पोस्टींग आसा पणजी पूण तेणी कितें केलें ज्या गांवाचो ऑफिसर रावतालो नेटीव आसलेलो त्याच गांवांत तेका पोस्टींग केलें हें तेणी बारीक डिटेल स्टडी केली आनी हें केलें। तशेंच मागीर आमी जेन्ना गांव लोकांक मेळ्ळे तेन्ना लोक आमकां वळखताले समोट आमकां जेन्ना आमी आमच्या ऑफिसांत येताले नाजाल्यार आमी गांवां रावता म्हणटा लोक आमकां वळखताले पंचय आमकां वळखताले। सो आमकां तें वेरी इजी गेलें की लोकां मदीं अंडरस्टँडींग करपाक आनी तेंका एक्सप्लेन करपाक आनी आमकां थोडी माहिती हे एरियेची म्हायती आसता बाबा खंय रिसोर्सीस कितें आसा खंयची एरियेक खंयचो प्रॉब्लेम आसा ते प्रमाणे आमकां इजी पडलें। मुखार मागीर हे प्रोग्रामा अंडर कितें आशिल्लें की बारीक जेन्ना हांवें स्टडी केली हेजेर की पळयला गेल्यार एक म्हणल्यार स्किमी ज्यो डायरेक्ट बेनिफीट मेळटा नाजाल्यार इमिडिएट बेनिफीट मेळटा असोय प्रोग्रामा भितर आसा। सेकंड कॅटेगरी आमच्यान म्हणपाक जाता की वी हॅव टू
वी हॅव टू एनकरेज द पीपल टू इन्वेस्ट समथींग एंड दे वील गेट द बेनिफीट. आनी थर्ड जे आसता की रिसोर्सीस जी नॅचरल रिसोर्सीस आसा ती एक्सप्लोर करून तिका सेल्फ एम्प्लॉयमेंट कसो दिवपाचो हेजी अशी एक कॅटेगरी आसा. हांवें हे जे काम केलें आनी त्या लेवलाचे जेन्ना हांवें स्टडी केली आनी तेजी बारीक आमी हें केली स्टडी पंचांत घेवन सगळी मिटींग घेतली. तसोच पंचायतीचो GPDP प्लॅन आसता तो हांवें कॉपी घेतली तेजी स्टडी केली. बिकॉज हांगासर कितें आसा आमची पंचायत आसा ही रिमोट एरिया पंचायत आसा. हांगा 6,000 वयर पॉप्युलेशन आसा पूण एरिया जी वास्ट आसा स्कॅटर्ड आसा. सो तेन्ना फस्टूच मिटींग हांवें प्रपोजल मांडलें पंचायती मुखार की आमकां प्रत्येक मनशा फुड्यान पावपाक डिफिकल्ट आसा. सो आमी कितें करया आमी वॉर्ड ग्रामसभा आतां म्हाका एपॉयंट केला विलेज स्वयंपूर्ण मित्र एपॉयंट केला. आमी प्रत्येक जे वॉर्ड आमचे 9 वॉर्ड आसा प्रत्येक वॉर्डान जर आमी यंग भुरग्यां जर वॉर्ड स्वयंपूर्ण मित्रां जर एपॉयंट केले जाल्यार कशें अशें म्हणून एक प्रपोजल मांडलें तें पंचायती मेंबरांक आवडलें. आनी आमी अशें एक काम केलें की प्रत्येक गांवां वचून प्रत्येक वॉर्डां वचून मिटींग घेवया. लोकांक आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोवा म्हणल्यार प्रोग्राम कितें कशें तुमकां आमी हेल्प करपाक सोदता कशें तुमकां मुखार येवपाक आसा कितें येवजणी आसा तेजें आमी तांकां एक्सप्लेन करया. आनी तिनशांतले मदले आमी वॉलंटियर एपॉयंट करया वॉर्ड स्वयंपूर्ण मित्र अशें म्हणून आमी प्लॅनिंग केली. आनी प्रत्येक गांवां आमी मिटींग लायल्यो. सरपंच पंच मेंबर तशेंच आमचे लोकल आमचे MLA श्री दीपक पावसकर जे आमचे PWD मिनिस्टर हेणीय भरपूर इंट्रस्ट दाखयलो. ते स्वता प्रत्येक आमचे बरोबर गांवां मिटींगे आयले आनी अशें करून अवेरनेस जालो आनी लोकां मदीं एक कॉन्फिडन्स येयलो की असो एक न्यू प्रोग्राम येयले कडेन आसा. हितून भितर कितें गव्हर्मेंट आपणाक स्वता सेपरेट पयशे घालना. एक्जिस्टींग ज्यो स्किमी आसा तेजे आमकां एक बुकलेट करून दिली CM ऑफिसांतल्यान जे प्लॅनिंग एंड स्टॅटिस्टिक्साचे जे नोडल डिपार्टमेंट आसा तेणें आमकां एक बुकलेट करून दिली टोटल डिपार्टमेंटा स्किमी त्यो आमी व्हरोन तिंगा दाखयल्यो. प्रत्येक गांवां आमी जेन्ना गांवां गेले तेन्ना आमी टोटल डिपार्टमेंटाची नोडल ऑफिसरांक येयले. प्रत्येक डिपार्टमेंटाक एक नोडल ऑफिसरांक केला तिंकां येयलें आनी तिंकां एक्सप्लेन करपाक लागलें कितें डिपार्टमेंटा स्किमी आसा तें काम जालें. अशें करून आमी मुखार वचत रावले. आनी जेन्ना आमी टोटल पंचायती कवर केली मिटींग घेवन तेन्ना आमकां एक ओवरऑल आयडिया मेळ्ळी तिंगे डिफिकल्टी मेळ्ळ्यो आमी नोट डावन केल्यो. फॉर एग्जाम्पल करमणे अशें गांवां एक प्रॉब्लेम आशिल्लो म्हळ्यार कितें आशिल्लें एक 20 वर्स पयलीं तेणी एक तिंगे मनायलें की हांगसर कॅनाल येयलो उदकाचो आनी तें पंपींग करून वॉटर पंप लावन उदक हाडपाचें आसता. तें करतकीर तेणी थोड्यांनी आपणालें कल्टिवेशन स्टार्ट केलें कोकोनट कल्टिवेशन. मागीर कितें जाता एक भाव आसा दुसरो भावूय करपाक लागता अशें करून कल्टिवेशन वाडटा पूण जे पाणी पुरवठो जो आसता WRDचो तो तितलोच उरलो. सो तिंगे एक सामकी ज्वलंत अशी एक हें आसलेली डिफिकल्टी आशिल्ली. तेणी मिटींगे मांडली आमी इमिडिएटली WRD अंडर एक मिटींग आपयली. तितून भितर खूब डिपार्टमेंट मेंटेनन्स आसता सेपरेट सप्लाय म्हणून सेपरेट आसता तेंचे कडेन मिटींग घेवन कोऑर्डिनेशन केलें की बाबा तुमी जे आतां पंप बसयले 10 वर्स पयलींचे आनी तेन्ना लिमिटेड कल्टिवेशन आशिल्लें आतां ती कल्टिवेशन तें डबल जाले कडेन आसा. सो तुमी त्या पंपाची स्ट्रेंथ वाडोवपाक जाय जाल्यार न्यू पंप बसोवपाक जायो आनी टायमींग वांटून घालपाक जाय. पयलीं 10 मनीस आशिल्ले आतां 20 फार्मर जाले कडेन आसा बिकॉज उदक येयलें म्हणल्यार फार्मर वाडत वता. फेसिलिटी गव्हर्मेंटान दिली की लोकांकय हें आसता. सो लोकांनी कितें केलें ते प्रमाणे आपणाली एक चार्ट करून दिला आमकां की आमकां असो टायम जाय ते प्रमाणे आमी टायम घालून दिलो आनी तो एक इश्यू सॉल्व जालो. स्वयंपूर्ण मित्र हे अंतर्गत तांचें कार्य आमी आयकता. आमच्या भारताचे मानाधीक पंतप्रधान नरेंद्र मोदी हांची आत्मनिर्भर भारत, आमच्या गोंय राज्याचे माननीय मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांची स्वयंपूर्ण गोंय आनी शंकर गांवकर हांची स्वयंपूर्ण मित्र वाड ही संकल्पना खऱ्यांनीच एक सुंदर अशी संकल्पना आसा. म्हाका दिसता की ही वार्ड वायज जी स्वयंपूर्ण मित्राची रचना आसा ती आनी खंय जाल्या हे आमी जाणा जावंक शकता. हांवें पयलीं कितें केलें म्हाका थोडी पळय म्हायती आशिल्ली आमचे लोकांची खंय लोक कशे रावता कितें आसा कितें रिसोर्सीस आसा. फॉर एग्जाम्पल आमच्या गांवांत एक मैसाळ म्हणटा डॅम आसा. त्या डॅमाचेर नुस्तें पोसपा जाता. थंगसर जमीन आसा एक ओनराली ती जमनीन जर इको टुरिजमूय करपा जातालो. सो ही म्हाज्या मनांत संकल्प आयली जेन्ना एपॉयंटमेंट केलें. हांवें इमिडिएटली आमची गांवची भुरग्यां भितर मिटींग घेतली आनी त्या यंग भुरग्यां भितर सांगलें पळय तेन्ना मिटिंगेक तेंका सांगलेलें की असो तुमच्यान करपा जाता म्हणून तिंका तो एकदम आवडलें आनी तेणी इको टुरिजम थंगसर करपा हें केलें. आमी रिसंटली इको टुरिजम फार्म स्टार्ट केलां सराच्या अंडर. तितून म्हटल्यार आमी फर्स्ट ट्युरिजम एकठांय केलें आनी तशेंच आमी ट्रॅकिंगेकूय हाडलें. एक प्लेस आमी लोकेशन रेडी केलें आनी त्या लोकेशनाचेर अशें आहा की थंय एक डॅम आसा नॅचरल आमगेले वॉटरफॉल्स आहा तुका तशीच रानवटी जनावरां पळोवपाक मेळटा. तशें आमी एक त्या लोकेशनाचेर सेट केलें. त्या प्रमाणे आमी एक टिमूय रेडी केल्या. तितून आमचे वेलफेअर ग्रूप आसा त्या ग्रुपान आमी जेवणाची तिंकां आमी जेवण बी कितें जाय तेंवूय आमी हें केलां. आतां सांगले त्या प्रमाणे लास्ट विकाक तिंकां फर्स्ट जे ट्रॅकर्स आशिल्ले पणजेच्यान आयिल्ले ते विजीट जावन तिंकां 8,000ची इनकम मेळ्ळी कडेन आसा म्हणून
आतां मुखार ते आनी व्हरोन ते कॉटेजीस बांदतले, थंगसर ग्रावंड करतले आनी स्विमींग पूल करतले आनी नॅचरल थंगसर वॉटरफॉल आसा तेज प्रमाणे ते करपाक शकता. म्हाका दिसता अशे जेन्ना उपक्रम चालीक लायतले तेन्ना खऱ्या अर्थान आमी स्वयंपूर्ण जातले, स्वावलंबी जातले. आमी जेन्ना स्वयंपूर्ण ह्या विशया कडेन उलयता तेन्ना एक गजाल तुमकां मुद्दाम विचारूंशें दिसता की कृशी क्षेत्र हे म्हत्वाचें एक क्षेत्र आसा ह्या भागात. ह्या वाठारान ह्या क्षेत्राचो तुमी कसो विकास केला आनी कसो विचार केला? आमचो किल्लपाल दाबाळ जी एरिया आसा ती कृशी प्रधान एरिया आसा. हांगा रिजर्व फॉरेस्ट आसा, नॅचरल तुगेलें सगळें आसा, पूण रिसोर्सीस बी आसा. व्हाळ आसा, पॅडी फिल्डाची आसा आनी तुगेले कॅज्यू कल्टिवेशन ह्यो सगळ्यो गोश्टी आसा. सो पयली गरज आसता ती कितें म्हणल्यार कृशी कार्डाची, तेजी हांवें समजून घेतली आनी हांवें अप्रोच जालें एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा. हांवें सांगलें की आमी एक कृशी कार्ड कॅम्प करपा जाय म्हणून. आनी आमचो जो कुंवरपंत जेडीओ आसा धारबांदोड्याचो तेणी तें मान केलें आनी आमी एक रोखडाच इमिडिएटली एक कॅम्प घेतलो. कळसे म्हणटा थंय आमचेच वॉर्डा भितर एक कॅम्प घेतलो आनी थंगसर एटलिस्ट 100 ते 200 लोकांनी फायदो घेतलो आनी ती कार्डां बी जालीं. थोडी ऑलरेडी आमी इशू केले कडेन आसा, थोडी इशू जावपाचे आसा. सो कृशी कार्ड नाल्यार तुका खंयची एग्रीकल्चर स्कीम घेवपाक मेळना. गव्हर्मेंटाक कितल्योश्योच स्किमी आसा, एनिमल हजबंड्रीच्यो स्किमी आसा, पूण जो पर्यंत कृशी कार्ड ना तो पर्यंत जावपाक शकना. जेन्ना कृशी कार्डाची थोड्या नॉलेज नाशिल्ली की 114 फॉर्माचे अदर रायट कॉलमा आसल्यार सुद्दां बाबा कृशी कार्ड जावपाक शकता, कॅज्यूची स्कीम तुका मेळपाक शकता, हें लोकांक खबर नाशिल्लें. जेन्ना आमी गांवां वचून जेन्ना मिटींग घेतल्यो तेन्ना तांकां कळ्ळें, लोक येवपाक लागले, उरल्याचे सुद्दां येवपाक लागले आनी तें काम एग्रीकल्चराचें मुखार गेलें. तशेंच मागीर आमी कितें म्हणलें की आतां कार्ड जालीं, मुखार आमी कितें करपा जाय की आमी एक फार्मर्स मेला घेवया, जेणे करून एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट वील गीव ट्रेनींग, इम्पार्ट ट्रेनींग टू ऑल द विलेजर्स. कशी बाबा आपलें सॉयल कन्वर्जन कशें करपाची, सॉयल कार्ड कशें घेवपाचें, ताची कशी ती मेंटेनन्स करपाची, हेजी एक ट्रेनींग दिवया. तशेंच जे आमचे सेल्फ हेल्प ग्रुप आनी लोकल आर्टिजन आसा ते प्रॉडक्ट्स जाता ते विकपाक ताका लागून एक स्टॉल घालपाचें आमी हें करया. ही स्कीम हाडली आमी आनी तो एक आमी फार्मर्स मेला आमी कळसय म्हणटा गांवां केलो, जेणे आनी हे सगळे सेल्फ हेल्प ग्रुपान हांगसर स्टॉल घातले, तांकां इनकम जालें. तशीच आमची ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंटांत अंडर ती एक स्कीम आसा की उद्योग आधार योजना म्हणून, ताच्या अंडर प्रत्येक जो स्टॉल घालता ताका 9,000 मेळटा, ते मेळटाच. प्लस तुगेले जे प्रॉडक्ट विकता तेजे तांकां इनकम जाता. तशेंच जे फार्मर्स आशिल्ले तांकां आमी ट्रेनींग दिली की सॉयल कन्वर्जन कशें करपाचें, कशी फर्टिलिटी वाडोवपाची आनी तांकां सॉयल कार्ड आसता हें सगळें ते एग्रीकल्चर ऑफिसरान तांकां ट्रेनींग दिली. मागीर आनीक आमी मुखार गेले, आमी BDO आनी सगळे पंचायती, आमची हे धारबांदोडा तालुका 5 पंचायती लागता. सो ते 5 पंचायती सरपंच आनी BDO लेवलाची एक मिटींग जाली आनी तेणी डिसिजन घेतलें की आमी एक पंचायत मेला घडोवन हाडया आनी ते पंचायत मेला आमी सगळे पंचायतीचे व्हडली स्टॉल लावया. आनी तो एक NGO घेतलो उद्यानी म्हणून, ते NGO मार्फत जी ट्रायबल वेलफेअर स्कीम आसा, NGO कॅन ऑर्गनायज सच कॅम्प, ताजे मार्फत एक जोड पावलान आमी एक असो एक कॅम्प आमचेच पंचायती एरिया घेतलो आनी कितलेशे सेल्फ हेल्प ग्रुप थंगसर आयले, लोक येयले आनी तेजे प्रॉडक्ट्स घेतले. किल्लपाल दाबाळ पंचायत क्षेत्राच्यो सरपंचा भोवमानाधिक शकुंतला गांवकर आमच्या मदीं आसा. जे आमचे CMान हो प्रोजेक्ट आमकां काडलेलो आसा, प्रमोद सावंत हेणी हो प्रोजेक्ट काडला तो स्वयंपूर्ण. तेन्ना हो प्रत्येक आमचे हो जे आमचे डायरेक्टर आसा शंकर गांवकर तेणी आमच्या हितून खूब भाग घेतलेलो आसा आनी प्रत्येक गांवांनी आमी सगळ्यांनी आमचे पंचायती आमकां सगळ्या पंचायत मिटींग घेतली आनी सगळ्यां कडेन आमकां डिस्कस केलें. तेन्ना प्रत्येक गांवांनी आमी एक प्रत्येक पंचायत घेवन प्रत्येक गांवांनी मिटींग केली. जे प्रत्येक गांवांनी लोकां खातीर आमचे ST लोकां खातीर कितें लोकांची घरां रिपेरींग, मागीर तुका परत कसले आसा ते सगळे प्रोजेक्ट तांकां सांगलेले आसा आनी हे सांगलेले आसा. तेन्ना आमकां आमचे CMान आनी आमचे शंकर गांवकर डायरेक्टर हेणी आमकां खूब हेल्प केल्लो आसा. ह्या अंतर्गत आमी प्रत्येक वार्डा आमी मिटींग घेतलेल्यो आनी प्रत्येकाचे वेगवेगळे डिफिकल्टीज मागोवन घेतलेले आमी. तितूंतल्यान आमची बांडोळ जेन्ना मिटींग जाली तेन्ना आमच्या गांवच्या लोकांनी सांगलें की आमकां एक कम्युनिटी हॉल जाय म्हणून एक 2 कडेन. तेजे अंडर तेणी मागीर रोखडेच प्रोसेस करून ट्रायबल ट्रायबल डिपार्टमेंटा अंडर एक हे केल्लो, नॉमिनेट केलो आसा कम्युनिटी हॉल. आनी सेकेंड म्हळ्यार तेणें WIDच्यान एक केल्लो आसा. हे आमच्या दोनी गांवां आनी ही गांव असो रिमोट आसा, हांगा डेवलपमेंट जालो नासलो आनी आयज आत्मनिर्भर स्वयंपूर्ण गोंया अंडर तो करता, खरीच एक बरी गजाल जाल्ली आसा. म्हाका एक जाणा जावन जाय की ही जी नवी संकल्पना आसा ती संकल्पना जेन्ना तुमी लोकां सामकार मांडली तेन्ना लोकां कडल्यान ताजो कसो तुमकां प्रतिसाद मेळ्ळो, लोकांनी ती एक्सेप्ट केली काय लोकांक चड सांगचें पडलें आनी लोकांनी सांगल्या पण लोकांक जेन्ना मान्य जालें ते तातूंत तुमी आनीक एडिशनल कितें केलें? फॉर एग्जाम्पल हे गांव वयली भांडोळ म्हणटा गांव हो आसा, थंगसर तुमी पयलें आसतलें की एक 6 किलोमिटर भुरग्यांक चलपाक पडटालें.
चलून वचून ते बस स्टॉपाचेर वयल्यान मागीर सावर्डे मडगांव केपें कॉलेजी वचपाचें अशी एक तांकां डिफिकल्ट जाताली तेन्ना म्हाका तेणी एप्रोच जाले भुरगे अशें आमकां त्रास जाता आमकां बस ना हांगसरल्या गांवच्यान बस स्टॉपार एक 6 किलोमिटर चलपाक पडटा तेन्ना हांवें प्रपोजल एक घातलें की आमच्या कदंबा ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशना की अशीच एक गांव आसा आनी अशें गांवां एक बसीची गरज आसा तुमी एक बस हांगसर 30 सिटर पूण घालची अशें म्हणून एक लेटर केलें तांकां तेंचो म्हाका रोखडाच एक रिस्पॉन्स मेळ्ळो कदंबा ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशनाचो आनी तेणी सांगलें की आमी हे रुटाची फिजिबिलिटी पळयतले आनी ती बस तेणी आतां एश्युरन्स आफ्टर जेन्ना स्कूल चालू जातलें तेन्ना चालू करपाचें तेणी एक एश्युरन्स दिले कडेन आसा सो अशी गोश्टी इजी जावन वता आतां दुसरी गोश्ट आशिल्ली की म्हागे मनां आशिल्लें की आनी कितें करपाक शकता फॉर एग्जांपल आतां हांवें फिशरीज डिपार्टमेंटान एप्रोच केला आमी 3 सायटी आयडेंटिफाय केल्या जे वेर वी कॅन डू फीश रियरींग नुस्तें पोसून तें कशी बाबा ते धंदो करपाचो हेजी आमी प्लॅनिंग आसा 3 प्लेसीर आमकां करमाणे हे वयले भांडोळ आनी सावरगाळ ह्या 3 गांवांची भुरग्यांनी आमकां इंट्रस्ट दाखयला जे नुस्त्या धंदो करपाक सोदता बिकॉज हांगसर नुस्तें आतां मडगांवच्यान येता नाजाल्यार सावड्डे वचपाक पडटा जर हेच लोकांनी हांगसर नुस्तें तयार केलें आनी इतलें उदक बरें आसा नॅचरल वॉटर आसा डॅमा एक सायड केला थंगसर एक करमणची न्हंय आसा मागीर थंगसर एक व्हाळ आसा थंगसर जर बारीकसो एक अरेंजमेंट केल्लो जाल्यार थंगसर नुस्त्याचो बरो पैकी हें जावपाक शकता अशें म्हाका जाणून येयलें आनी आतां हे फिशरीज डेप्टी डायरेक्टर मिस्टर CD वेळीप म्हणटा ताका एप्रोच केलो आनी तेणी ताका सर्वेयर ह्या शेनवारा धाडटा म्हणला तो येयलो इन्स्पेक्शन करतलो आनी तो फीश रियरिंगा आमी मुखार व्हरतले पंचायती प्लॅनिंग इम्प्लिमेंटेशन रिसोर्स मॅनेजमेंट आनी सगळें हें आसा तें करपाक स्वयंपूर्ण मित्र आसा एक बरी मांडावळ आसा स्किमी इमिडिएटली पावपाक शकता सगळे डिपार्टमेंट जेन्ना अशें जालें की हांवें सगळे मागीर तुवें म्हणलें डिपार्टमेंट सो डिपार्टमेंटाची इमिडिएटली हांवें मिटींग घेतली प्रत्येक नोडल ऑफिसराक आपयलो लिंक ऑफिसराक आपयलो आनी तांकां रिस्पॉन्सिबिलिटी घातली हें तांकां एक फॉर्मेट करून दिलें हें करपाक की तुमी अशी टार्गेट दिलें तांकां वयल्यान हांवें की तुमी की स्कीम आसा हेजे प्रमाणे इतली एप्लिकेशन घेवपा जाय ह्या म्हयन्याक इतलें जावपा त्या म्हयन्याक इतलें जावपा जाय अशें करून टार्गेट दिलें आनी तिंगे म्हाका कॉपरेशन एकदम बरें मेवलें आनी आमी त्या प्रमाणे आमी रिपोर्टींग करता एवरी टायम आमकां फोन येताच एक 15 दिसां एकदां पूण आमकां CM ऑफिसांतल्यान फोन येता की बाबा खंय कितें काम खंय पावलां कितें पावलां तशेंच जे आमचे नोडल ऑफिसर आतां एक मुद्दम सांगपाक सोदतां म्हाजी आनीक आमची लक आमगे 5 पंचायती धारबांदोडा तालुका आमकां नोडल ऑफिसर स्वयंपूर्ण सर्वेक्षक म्हणून मेळ्ळा तो आमचो श्री कुमार तो IFS ऑफिसर आसा इंडियन फॉरेस्ट सर्वीस तो दुसरी पंचायती IAS ऑफिसर पडल्या पूण आमकां इंडियन फॉरेस्ट सर्वीस सो सौरभ कुमार जे आमकां मिटींग घेता खंय चड करून मोली मिटींग जाता ते सगळी 5 आमचे स्वयंपूर्ण मित्र पंचायतीचे तेंची मिटींग घेता सरपंचाक आपयता आनी तेंचोय बी आमकां गायडन्स आसता म्हळ्यार कसो आतां आमी आनीक बरो तेंची तकल्यांतल्यान आयिल्लो आयडिया आतां आमी इको टुरिजम हांगा केलो हे वॉर्डां केलो तेणी कितें प्लॅनिंग आसा की आमची पंचायत आसा दुसरी पंचायत आसा ती कुळी आसा धारबांदोडे आसा थंग जे पळय ट्युरिस्ट स्पॉट आसा आनी आमची जे ट्युरिस्ट स्पॉट आहा ते लिंक करप सपोज एक बस ट्युरिस्टांची थंग पावली खंय वॉटरफॉला पावली दुसागरा पावली नाल्यार तांबडी सुर्ला गेली ती कशी हांगा पावप कनेक्ट करप जेणे करून सगळ्यांक तेजी फायदो जातलो आनी एक अशी लिंकींग करपाचें आमचें प्रोसेस चालू आसा तितून भितर आनीक आसा फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान हे केले कडेन आसा की फॉरेस्ट गार्ड म्हणून गायड्स हे गायडांचो आमी फायदो घेवपाचो फकत जेन्ना ते येतले तेन्ना तांकां पेमेंट आसता तांकां ऑलरेडी ट्रेनींग फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान केले कडेन आसा थोडी गोश्टी आमचे सौरभ कुमारजीन आमकां फायदो म्हळ्यार असो जालो जेन्ना आमी मिटींग घेतल्यो चडश्यो लोकांक डिफिकल्ट येताले फॉरेस्ट रिजर्व फॉरेस्ट आमी कांय करपाक शकना पंचायत हात बांदपाक शकना आनी कांय करपाक मेळना सो तेजे कडेन ती सोल्युशन आशिल्ली सो आमचो स्वयंपूर्ण सर्वेक्षक जो आशिल्लो सौरभ कुमार तेजोय आमकां फायदो जालो सो लकिली तेजो आमकां बेस्ट कॉपरेशन मेळ्ळें स्वयंपूर्ण गोंय हे केवळ गांवा पुरतेच न्ही तर शारा पुरतेय आसा गोंयच्या गांवांतलो ग्रामीण भाग खास करून ह्या अंतर्गत विकास जावप हे ह्या स्किमीचे खास कर्तव्य आसा केवळ फक्त विकास म्हणटकच हो प्रत्येक गांवाचो आसताच तातूंत धार्मीक विकासूय आसा ह्या खिणाक आमी किल्लपाल दाबाळ पंचायत क्षेत्राचे जे देवस्थान आसा सातेरी देवस्थान ताचे अध्यक्ष आसा मधू गांवकर तेन्ना कमिटी मेंबरां भितर हांगा हे जे पळय आमकां योजना जाय आसल्यो सरकारा कडल्यान जाय आसल्यो त्याच बरोबर डोनेशन बीन आमकां जावपाक जाय आसल्यो त्या प्रमाणे हांगा ह्यो चाली लागल्या त्याच बरोबर आमच्या सातेरी टेम्पलाचे फरीत म्हणटा ते येवन इंजिनियरान आमगे शंकर गांवकाराच्या सहकार्यान हांगा म्हणटा ती आमकां फुडलो कार्य म्हणटा ते आमगे मंडप बांदपाचें म्हणटा ते हाती घेतलें आसा आनी हे म्हणटा ते आमी दसऱ्याच्या पयलीं थंय म्हणटा फावंडेशन घालून तें म्हणटा कार्य आमी तडी लायतले अशें आमकां एश्युरन्स दिल्लें आसा
त्याचबरोबर किल्लपाल आमच्या दत्ताळ देवस्थानाच्या ह्या नात्यान आमगे 8 वर्सांची दैवत 1882 हांगा म्हणटा तें हे गव्हर्मेंट गॅजेटी प्रमाणे स्टेट्स ऑफ इंडिया हांगा म्हणटा तें पब्लीश जाल्लें 1886 थंय म्हणटा तें देवस्थान मंडळ कायदा स्थापन जावन तें म्हणल्यार देवस्थान तेन्नासून म्हणटा जाणटेल्यांची आमची पयलींची जी परंपरा आसा ती आज पर्यंत म्हणटा ती आमी थंय चलत गेल्ली आसा. कामाचें योग्य वेवस्थापन जायत जाल्यार ही येवजण कितली फायदेशीर ठरूं येता हे तुमच्या उलोवपांतल्यान दिश्टी पडटा. आतांच जेन्ना आमी हांगासर आयले तेन्ना श्री देव मानदेवाच्या सभागृहांत एक हनी पशुपालन संदर्भात एक खास अशी वर्कशॉप आशिल्लें ताका जायती बायलां आसा ताच्या संदर्भात आमकां थोडेशें सांगात. जेन्ना मिटींग घेतल्यो जेन्ना आमची RD डिपार्टमेंटाची ब्लॉक ऑफिसर आसता ते सेल्फ हेल्प ग्रूप करपाक ताका सांगलें आमी एक मिटींग घेवया प्रत्येक गांवांनी आनी सेल्फ हेल्प ग्रुपां RD अंडर येवपा लागून थिंग प्रोत्साहन करया म्हणून. जेन्ना आमी ह्या गांवां मिटींग घेतल्यो तेन्ना अशें कळोन दिसलें की थिंगे सेल्फ हेल्प ग्रूप आसा पूण दे आर नॉट कम अंडर RD अंडर येयल्यार तिंका रिवॉल्विंग फंड मेळटा तिंका 15,000 मेळटा फेडरेशन केल्यार 24,000 मेळटा हो रिवॉल्व तिंका खबर नाशिल्ली. सो आमी ते तिंका न्यू सेल्फ हेल्प ग्रूप करून RDA फॉर्मेटा अंडर तिंका RDA अंडर हाडले आनी आतां ते मुखार आमी फेडरेशनाच्या लेवलाचेर पावले कडेन आसा. तेन्ना तिणें म्हणपालें आमी ग्रूप करतलीं पूण आमकां फायदे कितें आसा अशें म्हणून. सो तेन्ना आमी तिंगा एक्सप्लेन केलें पळय तुमच्यान असो धंदो करपा जाता अशें तुमच्यान स्टॉल करपा जाता अशी गव्हर्मेंटाची लोन दिवपा 5 लाख पर्यंत मेळटा फेडरेशनाक. एक फेडरेशनाचं जर तुमी केलें सेल्फ हेल्प ग्रुपाचें तेतून 10 ग्रूप एक कडेन एक फेडरेशन करपा जाता तेतून भितर तुका 5 लाख सुद्दां गव्हर्मेंट लोन दिता हें तिंका खबर नाशिल्लें तें आतां फेडरेशन करता. सो जेन्ना तिणें सांगलें की आपूण आनी कितें करपा सोदता शिवण क्लास करपा सोदता नाल्यार आनी कितें करपा सोदता तेन्ना आमी एक ऑप्शन दिलें तिंका की तुमी हे बी किपींग इंडस्ट्री कित्याक सेटअप करना जेणे करून तुमी म्होंव एक्सट्रॅक्ट करून तुमी बाजारांत व्हरून जेन्ना वता तेन्ना विकपाक येता. कित्याक एक बाटली बरी क्वॉलिटीची म्होंव ते 900 ते 1,000 मेळटा. 750 ml बाटली 950 ते 1,000 रुपया मेळटा. सो एक बाटली जाल्यार तुगेलो खर्च सुट्टा अशें म्हणून तेन्ना तिंका पटली तें आनी तिणी इमिडिएटली सांगलें की आमकां हितून इंट्रस्ट आसा बिकॉज हे हांगसर रानां आसा थंगसर झाडां आसा रानटी फुलां आसा बरी सामकी वीथ मेडिसिनल व्हॅल्यूची फुलां आसा. तशीच आमची दुसरी फुलां आसा जी आमी यूज करता ती तेजी जे मूस आसा ते नॅचरली हांगसर तूं पयला म्हाज्या फाटल्यान तूं झाडां आसा ताका मोव लागलें आसता ते बारीक पूण ते काडपा एक्सट्रॅक्ट करून काडपा मेळना ते बिकॉज ते डिफिकल्ट एरिया आसा. ताका लागून म्हणल्यार आमी तुमी ही बॉक्सां जी बी किपींग जी बी बॉक्सां आसा ती जर तुमी हाडली ती खादी उद्योग आनी इंडस्ट्रीज बोर्ड हेजे अंडर जी मेळटा विथ 95% सबसिडी ही आमी तुमी घेयना कित्याक घेयना अशें म्हणलें तिंगा जालें तिंगा तें पटलें आनी ती म्हणपाक लागलें आमकां इंट्रस्ट आसा. सो देर आफ्टर आय अप्रोच द MD खादी उद्योग इंडस्ट्रीज बोर्ड तो म्हणपाक लागलो पयलीं तिंगा ट्रेनींग दिवपाक पडटली. सो इमिडिएटली हांवें म्हणपाक लागलो ते ZDO हांवें कॉन्टेक्ट केलो आनी ZDO जो आमचो कोमरपंत तेणी ओके म्हणपाक आपूण ट्रेनींग दिता तेंचो ट्रेनर आयज येयले कडेन आसा आनी तो तिंका आयज ट्रेनींग दिता. ट्रेनींग जाल्या बरोबर तो सर्टिफिकेट दितलो की ट्रेनींग बाबा हें बी किपींग कशें करपाचें हें तिंगा ट्रेनींग येयले कडेन आसा ती आमकां तिंग आयज फाल्यां आमी ती फॉर्म भरून घेतले कोणाक जेन्ना प्रेजेंटेशन जातलें तिंगा कळटलें की कितें करपाक शकता ना करपाक ती फॉर्म भरून तिंगा दिले बरोबर तिंगा ती बॉक्स आमी इमिडिएटली हाडून दितले आनी तिंगेलो एक बिजनेस स्टार्ट जातलो. हांवें इन्फॉर्मेशन काडल्या प्रमाणे एक बॉक्स 6 म्हयन्या भितर रेडी जाता म्होंव काडपाक आनी एकदां 6 म्हयने काडलें जाल्यार तितून 4 किलो म्होंव मेळटा. 4 किलो म्हणल्यार 750 ml 4 बोटली 3 ते 4 बोटली. सो 6 म्हयन्यात जर तूं एक बॉक्स ओपन केलें जाल्यार तुका 3 ते 4 हजाराची इनकम आसा. अशें जर तुवें 10 बॉक्स घेतलीं जाल्यार कितली इनकम जावपाक शकता हें तिंका आमी पटोवन दिलें आनी ती आतां कामां लागले कडेन आसा आनी म्हाका दिसता तिंगा अवश्य ती वतली ऑलरेडी फॉर्म थोड्यान भरल्या आनी म्हाजे कडेन पावयल्या. 6 बेनिफिशरीन म्हाजे कडेन फॉर्म ऑलरेडी दिले कडेन आसा पूण ट्रेनींग सर्टिफिकेट लायले शिवाय ते एक्सेप्ट करना म्हणून ती आयज ट्रेनींग दिल्ले कडेन जातली आनी जे कोण आयज सगळी येयले कडेन आसा ती फॉर्म आमी भरून प्रोसेस करून तिंचो बिकॉज हेजे वयल्यान तुका एक लायवलीवूड तयार जाता. निमणे सुवातेर वता वता शंकर गांवकर हांचें कार्य ह्या क्षेत्रांत खूब आसा. निमणे सुवातेर तांचो ल्हानसो संदेश जे ह्या गांवांतले लोक आसा पंचायत क्षेत्रांतले लोक आसा ताचे तालुक्यांतले लोक आसा तांकां तांचो महत्वपूर्ण असो संदेश. म्हाजो संदेश म्हळ्यार इतलोच सांगपाक सोदतालो हांव लोकांनी जाता तितलो हे प्रोग्रामाचो फायदो करून घेवचो. प्रोग्राम एकदम बरो आसा आनी हांव मनांतल्यान परतून एकदां आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंत जे आमचे चीफ मिनिस्टर आसा तेजे हांव आभार व्यक्त करता बिकॉज तिणें एक ऑपॉर्च्युनिटी म्हाका सारके ऑफिसराक दिली. आय एम ग्रेड 1 ऑफिसर पूण आमकां कितें आसा आमी ऑफिसांत आमी लोकां खातीर काम करतात पूण गांवां येवन पंचायती येवन पंचां बरोबर काम करप आनी लोकां मदीं वापरप हेजो एक आनंद दुसरोच आसता आनी तेजी फळय रोखडाच इमिडिएटली मेळटा. सो हेजी सगळीं गांवची लोकांनी
फायदो करून घेता ऑलरेडी फायदो घेवपाक स्टार्ट केले कडेन आसा तुमी पळयलां आसतलें पूण लोकांनी हेजो फायदो घेवचो योग्य व्यक्ती योग्य सुवातेचेर आसात जाल्यार देशाची आमच्या राज्याची भरभराट कशी जातली हे स्वयंपूर्ण गोंय ह्या येवजणे अंतर्गत आमी पळयता आनी अणभवता. खऱ्यांनीच एक सुखद असो अणभव आमकां आयचे मुलाखतींतल्यान मेळ्ळो. शंकर गांवकर जे स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटाचे डिरेक्टर आसा, ग्रेड 1 ऑफिसर आसा, तांच्यांनी हे कार्य हांगासर चालीक लायलें आसा. तुमकां शुभेच्छा आनी खास खास देव बरें करूं. धन्यवाद. धन्यवाद.